फाटल्या 3 वर्सांक काणकोणाक आमी रानभाजी फेस्टिवल ऑर्गनायज करताले आनी चवथो रानभाजी फेस्टिवल आमी मडगांवां रवींद्र भवन 8 तारखेर आयोजन करता आनी ताजी एक सविस्तर म्हायती दिवपा खातीर आज प्रेस कॉन्फरन्स आमी म्हणजे बलराम चॅरिटेबल ट्रस्ट आनी आमचें ट्रायबल वेलफेअर खातें तशेंच गोवा बायोडायवर्सिटी आणि एग्रीकल्चर खात्या हाच्या मदतीन जे आसा न्ही की आमी चवथो रानभाजी फेस्टिवल आमी मडगांवांत आयोजन करता. आतां आयोजन करता आसतना आमकां म्हणजे फाटले 3 वर्सां म्हणजे आमी पयलींचो कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो आमकां लक्षांत घेतलो की सादारण आमकां 3-4 म्हयने 3च म्हयने धरले जायत न्ही 3 म्हयने नॅचरल रानभाज्यो आमच्या फॉरेस्टांत किंवा आजूबाजूच्या माळ रानाचेर आनी बाकीच्या आमच्या परिसरांत जे आसा न्ही मेळटा आनी ताजी म्हायती आसा ती गांवांतल्या लोकांक डिटेल आसता, शहरांतल्या लोकांक नासता आनी त्यामुळे त्या रानभाजेची वळख शहरी लोकांक जावची, ते प्रकार कितें आसा, त्या रानभाजे मध्ये कितें गुणधर्म आसा ही म्हायती जावची आनी गांवांतले लोक जे प्रिपरेशन करतात त्याची रेसिपी आसा त्यो कळच्यो हो आमचो मुखेल उद्देश आशिल्लो. आनी म्हाका दिसता फाटल्या 3 फेस्टिवलांक आमकां लक्षांत आयलें सादारणच्यो 40 पेक्षाकच वयर ह्यो रानभाज्यो त्या प्रकार जे आसा न्ही त्या आमच्या रानभाजी फेस्टिवलांत आयल्यो. ताजी म्हायती लोकांक मेळपाक लागली, ताजे वैजकी गुणधर्म जे आसा न्ही ते लोकांक लक्षांत आयले आनी हळूहळू तो फेस्टिवल आनी त्यो रानभाजी आसा न्ही पॉप्युलर जायत रावलो. आनी ताच्या मध्ये आमी गोवा बायोडायवर्सिटी आसा तांकांय घेतलें कित्याक तांचें एक तेंच काम आसा. तातूंत एक कन्सेप्ट तो, दुसरो त्यो ज्यो रानभाज्यो सहज अवेलेबल आसात त्यो शहरी लोकांक जाका आज पूर्णपणे ऑर्गेनिक असल्या कारणान ताजे कडेन आकर्शण आसा त्यो भाज्यो शहरी लोकां पेक्षा मेळच्यो होय आमचो मुखेल उद्देश. आनी तो मुखेल उद्देश लोकां पर्यंत पावपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो रानभाजी फेस्टिवल आसा न्ही ह्या फावट मोठ्या दिमाखान जे आसा न्ही मडगांव रवींद्र भवनाक 8 तारखेक आयोजन करता. Like, subscribe, and get notified.